हांव आईडा पेरेरा अशोक नगर फिरगेजे तावन आमी आयिल्ले हांव सेंट विन्सेंट डे पॉल सोसायटी अशोक नगरच्या तर्फेन आमी आयिल्ले हांव वी आर 25 मेंबर्स विजिटेड हियर आनी हांगा आमी सगळे आश्रम आमी पळयले सदां 250 जाणां आसात आनी तांकां हर एकल्याक तांचे तांचे प्रकार बरें करून पळयतात व्हेरी क्लीन एनवायरमेंट अँड वी सॉ देम व्हेरी हॅपी वी कॅन से दॅट दिस इज रियली heaven for them. I really congratulate Mr. Krasta and his family and all the staff here. तशें आमी निजाय की आमकां बरें लागले हांगा आनी सगळ्यांक इतलें बरें करून पळयतात म्हळ्यार निजाय की एक देवाचें व्हड बेसांव तांकां हांव मागता. थँक्यू. आज आम्ही हांगासर या स्नेहालयाच्या निवासाक आम्ही हांगासर आयल्यो निजाय की संतोष भोगता पयल्यान पयले मानेस जोसेफ क्रास्ता हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक गी म्हळ्यार इतलो व्हडलो एक निवास आनी हातूंत लगभग सादारण लागशीन लागीं 400 इनमेट्स हांगासर आसात. हांगाची नितळाय तांणी खाण घेवन सो त्या इनमेट्साचे केर आनी तांकां दिवचें खाण आनी परिसर ताचे विशयात हुस्को आनी मोग ह्या सर्वांचो पळयत आसतना निजाय की आमकां संतोष भोगता इतलें सुलभायेचें काम नाहीये पूण ह्या जाग्यार ताचे सर्व सिबंदी सांगता ता मानेस जोसेफ क्रास्ता चलोवन व्हरता आसतना निजाय की एक होगलीक एक फावो जाल्ले म्हणून पळोव जावचें काम म्हूण हांव चिंता. ह्या अवकाशाक देव बरें करूं म्हणटा आनी सर आनी मांडून हाडच्या सर तांच्या कामाक तांच्या गरजेक सर्वांचो सहकार देवाचो आशिर्वाद म्हाका मेळूं दी म्हणून म्हजे आशा आनी मागणें जावन आसा. देव बरें करूं.